आपयलें म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता खोतकोती कारगां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता खोतकोती कारगां. आयज आमी मागणें करुया रॉकी फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत. तो मेलो 14 तारखेर म्हणजे पयर 14 तारखेर डिसेंबराचे ह्या वर्सा. ताचे पासत मागणें करुया. तेच परी मागणें करुया फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत. फातिमा कोएलो हिचे बरे भलायके खातीर. ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत आना फ्लोरिंडा डिसूजा, विरा पिंटो, सिस्टर एडलिन वाज, डॉनल्ड फेर्नांडीस, एंथनी सेबॅस्टियन अल्वारेस आनी तांच्या मेलेल्या मेंबरां पासत मागुया हेनरी बी आंतांव, नॉर्मन व्ही आंतांव, आंतांव फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत साल्वादोर आनी साबिना अल्वारेस, डॉमिनिक आनी इजाबेला अल्वारेस आनी तांच्या मेलेल्या फॅमिलीच्या मेंबरां पासत क्रूज कानिका एंथनी, अब्दुलिया de Souza, एडवर्ड फेर्नांडीस. पोलकोतरींतल्या आत्म्या पासत तेच परी आमचे बरे भलायके खातीर मागणें करुया वेन्सी अल्वारेस, जोआनिता पिंटो. मान दिवया ग्वादलूप सायबिणीक. आर्गां दिवया पवित्र काळजाक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत तांदूक दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान नाटला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, तुज्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. तिचे वरवीं ह्या जिवितान आमकां ओकोद मेळूं आनी सासणाचें इनाम आमी सोडूंक पावूं. ह्या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. म्हजे भायर कांयच ना, हांव सर्वेस्पोर, हांव एकलोच एकलो. हांव उजवाड रोचतां आनी काळोख निर्माण करतां. हांव बरें नशीब दितां आनी हाल उपद्रे निर्मितां. हांवूच तो, हें सगलें करता तो. मोळपां दोवावरी जैतिवंताक देवय. पावसावरी कुपांतलो तूं तो देंवन येवं. उक्ती सावन जमीन आनी उपसूं आमकां सोडबोंडार. प्रमाणीकपणूय फुलूं येवं. हांव सर्वेस्पोर हें सगलें रचून हाडटां. वय
अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, मोलबाचो रोचनार. ताणेंच प्रितूम रोचल्या आनी आकारल्या. ताणें तिका गोंदळावन न्हय पूण रावूंक जाता तसली स्वात कशी रोचून थिरायल्या. हांव सर्वेस्पोर एकलोच तो, म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडबोंडार, म्हजे भायर आनीक कोणूच ना. प्रेतुमीच्या सगळ्याशी मानू म्हजेशी परतून येयात आनी तुमची सोडवण जातली, कित्याक हांव सर्वेस्पोर एकलो. म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेतां. म्हज्या तोंडांतलें भायर सोदता तितलेंय सोद, फाटीं येवंक जायना तसलें उतर. म्हजे मुखार सगल्यो दिंब्यो मोडूंक जाय. म्हज्या नांवान सगल्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हणून फकत सर्वेस्पोर थावन येता जैत आनी बोल. ताचेर रागा जालोली ती सगळीं लोजयेन बरोवन परततलीं. इस्रायलाची सगळी संसद सर्वेस्पोरा वरवीं जैतिवंत आनी मोहिमेवंत जातली. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दयेन आमची सोडवण कर. आनी एक फावट, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चीट दिवन आयकता. खरेंच शांतीच खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्या ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत बसतली. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुंयतलें उपसतलें आनी स्वर्गांत थावन आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. शुभ वर्तमान परगटणारा व्हडल्या ताळयान खुशालकायेचे उल्हास सोड. पळय सर्वेस्पोर देव पदवेन येता. सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सुवामान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपूण हाडले आनी अशें विचारूंक जेजूशी धाडले, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची? त्या मनशांनी जेजूशी येवन म्हळें, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची? अशें विचारूंक स्नानदातारा सुवामान आमकां तुजेशी धाडल्यात. त्याच वेळार ताणें साबार जाणांक पिडारोगांतलीं, उपद्र्यांतलीं आनी देंवचाराच्या हातांतलीं सोडयलीं आनी जायत्या कुरड्यांकूय नदर दिली. आनी जाप दिवन ताणें म्हळें, तुमी पळयलां आनी आयकलां तें वचून सुवावाक सांगात. कुरडीं पळयतात, थोंटीं चलतात, खोटकारां नितळ जातात, बेरीं आयकतात, मेलोलीं जिवीं जातात आनी गरिबांक शुभ वर्तमान परगट जाता. आनी म्हजे विशीं जाचो बाबाट हालो ना तो मनीस बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आमी पळयता आयसाया प्रवादी आमकां सांगता, आमचो देव एकलोच देव आनी हाचे भायर आनी देव ना. आनी आमच्या देवान मोळप रोचला, प्रितूम रोचल्या आनी आकारल्या. रावूंक जाता तसली सुवात कशी रोचून थारायल्या. हें सगळें देवान केलां आनी देव आमकां आपयता, म्हजेशी परतून येयात, तुमची सोडवण जातली. आनी फुडें आमी वाचता, सर्वेस्पोरा थावन येता जैत आनी बळ. त्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय
देवाक मान दिवंक जाय, देवा सोडशें लागीं रावूंक जाय. आनी जेजू आमकां कशें परी सोडवण दिता तें आमी शुभ वर्तमानान वाचता. जेजू कुर्ड्यांक पळोवंक पदवी दिता. जेजू वरवीं थुंटी चलतात, कोडकारां नितळ जातात, बेरी आयकतात, मेलेलीं जिवी जातात, गरिबांक शुभ वर्तमान परगट जाता. एकाच उतरान जेजू बरेपण आनी सोडवण आमकां फावो करता. त्या पासत हर एक वेळार आमी आर्गां दिवया देवाक. हर एक वेळार देवाचेर आमी बावड आनी विस्वास दवरुया. अशें करून देवाचीच कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो भेटयता प्रितुमीन दिला, मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालीन दिला, मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोडपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या कालसान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवसण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सगळ्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदला तुज्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय सोय सोय.
बापा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्यान धाडून इनेनी पवित कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक खोरात. बाबताचो गोड पोर गोटुया, जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी इश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेमोन बापा, ऑस्वाल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दळून दिता आनी सोबकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन आमी म्हणया, आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशेन उतरेकता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. देवसाता मनशाचे खान लिपलोलो उड्या रुपान. ताणें वाडले बुकेल्यांक पियोंक दिलें तानेल्यांक. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो. सोडपोत वेदारा आनी काकुतकार देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत करोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतां. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कणवाळ्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपोत वेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
Ta. Morie sodan sadar tu so जावशे बोढ्या मागण्याचो पुतान तुका केल्या देखून आदारास्रो पातक्याचो सोदान सायतो आलाशिरो Dimaye amka tuso sodan saito ala shiro Dimaye amka tuso vai tantuli utong sotao Puno birabunoso Oskotuci burgiami Mai maktau adartuso Sodan saito arashiro Dimaye amkatuso sodan saito alashiro Dimaye amkatuso मंगळ बाबणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन